नमस्कार तुमका सगळ्यांक येवकार. तुम्ही म्हणटले आता इतलो रातचो उसरां लायव्ह अचानक अशें येवपाचें कारण कितें? ड्रायव्हिंग चालू आसतना गाडी थांबोवन बी कारणूय तशेंच आसा. गौतम खट्टर हो वाचाळवीर कांय दिसा पयलीं गोंयान आयिल्लो आनी तेणे एक वादग्रस्त विधान केलें सेंट फ्रांसीस झेवियरा बद्दल. आता सेंट फ्रांसीस झेवियर गोंयचो साहेब काय गोंयचो साहेब न्हू हो वेगळो वादाचो विशय किंवा वेगळो चर्चेचो संशोधनाचो विषय. संशोधन जाला आसतलें ते जाले सगळे गजाली. बट हाणें अशें एक विधान केलें जें खंय तरी एक धार्मीक भावना दुखोवपी हें आसलेंच. आमी सगळ्यांनी एक लक्षात घेवपाक जाय की फाटली मेल्ली मडी वादाची म्हणटा ही परत परत उसपून उखरून काडून आमी कितें करपाक सोदतात, आमकां कितें करपाक जाय. आमी गोंय, आमचें गोंय हांगासर सगळ्या धर्माचे लोक सर्व धर्म समभाव ह्या वृत्तीन रावतात. कांय चुकीच्यो गजाली घडटात, थंय खऱ्यो चुकीच्यो गजाली घडटात, थंय कोणूच उलोवपाची कापासतात दाखयना. आनी जंय सगळे रावतात थंय अशे हे लोक येवन अशी विधानां करतात आनी सगळी शांतिकाय इबाडून उडयतात. आयज ह्या गौतम खट्टर ह्या वाचाळवीरान तेका बेल मेळ्ळ्या उपरांत थेट मिडियाकूच दोशी केले की एथिक्स ना गोंयच्या मिडियाक आनी हें अशें तो उलयलो. आमी सगळ्यांनी एक गजाल लक्षात घेवपाक जाय, खंयचेय क्षेत्र आसूं कितेंय आसूं, जर ते 100% आसत जाल्यार भितर कांय गजाली ह्यो चुकीच्यो आसतातूच, ना अशें हांव म्हणिना. मात आमी म्हणून सगळ्यो गजाली जनरलायज करपाक शकना. तेणे आयज मिडियाक गोंयच्या मिडियाक अशें म्हटलें की तुमकां एथिक्स ना, हें ना तें ना अशें तेणी शेरमाव दिले. हांव म्हणटा खट्टरान स्पेसिफिकली उलोवपाक जाय आशिल्लो की बाबा हो मिडिया, ती मिडिया, ही मिडिया हे चुकीचे वागले किंवा तांच्यांनी एथिक्स पाळी नासतना पत्रकारिता केली अशें जर ताणें म्हणिल्लें जाल्यार आमी एक समजू शकता आशिल्ले की बाबा ताणें स्पेसिफीक सांगलां की हे मिडिया बायस जाली, ह्या मिडियान एथिक्स बाळगुना, हें करूना. हे आमी जर ताणें स्पेसिफीक नांव घेवन सांगिल्लें जाल्यार तें बऱ्याक पडपाचें. बट तेणी तें जनरलायज केलें. ह्या गजालीचो हांव निशेध करता एक पत्रकार म्हणून. आनी म्हणून आयज हांव ह्या ऑफिशियल आमच्या पेजी वयल्यान ही भुमिका मांडपा खातीर हांगासर लायव्ह आयला. आता ह्या सगळ्याक जी फाटल्या कांय दिसांनी शांतिकाय इबाडली हेका खट्टरूच जबाबदार काय कितें? तर अजिबात ना. म्हाज्या कोतान हेका जबाबदार जर कोण आसत जाल्यार ते राजकारणी, तातूंतय सत्तेच्या कदेलाचेर बशिल्ले राजकारणी. ओदळच्यान जेन्ना खट्टराचे हे शेरमाव आयकले तेन्ना पयलीं म्हाज्या मनान खट्टराच्या विरोधान खूब राग तयार जालो आनी स्वाभाविक आसा तो राग तयार जातलोच. मात मागीर हांवें चिंतलें की फक्त खट्टर ह्या सगळ्या रोगाची बी काय कितें तर ना. खरें ह्या रोगाची बी आसा ते आमचे राजकारणी, सत्तेवेले राजकारणी, खुर्च्यांचेर बशिल्ले राजकारणी अशें हांव म्हणटलो डायरेक्ट. ह्या राजकारण्यान हांव एकूच सांगता, हे सगळी नाटकां करून, हे सगळें करून तुमी गोंयाक भाड्याक घालून खुश आसतले. आता कदेलांचेर बसून कदेलांचेर बसले आसतले तुमी आनी तुमी हे सगळी नाटकां पळोवन तुमी मजा घेता आसतले. कांय जाणांनी खट्टर ते दिसा ज्या स्टेजी वयल्यान उलयलो त्या स्टेजीरूय कदेलांचेर बसून मजा घेतलीच आनी आता ते मजा घेता आसतले. ओवरऑल पळोवन चल आमी कशें गोंयची शांतिकाय, गोंयचो स्वभाव, गोंयचो लोक, गोंयचो लोक एकचार पर्यायान गोंय भाड्याक घातला आनी आमी आमच्यो खुर्च्यो बऱ्यो दवरल्या, घट केल्या म्हणून. पूण ह्या सगळ्या राजकारण्यांक हांव सांगपाक सोदता की जे तुमकां सध्या एक आसुरी आनंद दिसता की आमी गोंयाक भाड्याक घातले आनी आमी आतां बरें आसा मजा पळयत म्हणून, तांकांच सांगपाक सोदता की जे गोंय तुमी भाड्याक घालपाक सोदता त्याच गोंयान तुमच्यो आवयो रावतात, त्याच गोंयान तुमच्यो बायलोय आसात, त्याच गोंयान तुमची चेडवांय आसात,
त्याच गोंयान तुमच्यो भयणी आसात. सो हो आसुरी आनंद जो तुम्ही घेतात आणि गोंय काबार करपाचे तुम्ही पेटल्यात, हे लक्षात घ्या की जेन्ना तुम्ही गोंयाक भाड्याक घालतात तेन्ना ह्यो तुमच्यो सगळ्यो, तुमच्यो आमच्यो सगळ्यो, सगळ्यांच्यो आवयो, सगळ्यांच्यो भयणी, सगळ्यांची चेडवां ही सगळ्या भाड्याक पडपाक लागल्या. थोडे कडक शब्द घेवचे पडले किंवा हे मनांतल्यान आयले, कारण हे जे कितें चल्लां ते पळोवन सामकी अस्वस्थ काय तयार जाता. हांव हांगा कट्टराच्या त्या वादग्रस्त विधानाचो समर्थन करता किंवा ताचो विरोध करता अशें हांव काय म्हणिना. हांव फक्त इतलेंच म्हणटा की कट्टरान म्हटलें की सेंट फ्रांसीस झेवियर हेका किडे पडल्यात, तो आतंकवादी, अशा तरेचे प्रखर शब्द ताणें उच्चारले. आता हांव असो विचार करपाक लागलो, एक लक्षात घ्या ताणी सेंट फ्रांसीस झेवियराचेर उलयलो, सो साहजिक तांच्यो भावना ह्यो खंय तरी चाळवल्यो. हांव आतां अशें म्हणटा, फॉर एक्झाम्पल धरया आमी एक गजाल, जसो सेंट फ्रांसीस झेवियर हो तांच्या खातीर देव आसा, त्या समाजा खातीर देव आसा. प्रत्येकाच्यो आपल्या आस्था असतात, तेका त्यो आस्था आमकां तांच्यो समाजाच्यो मान्य आसतल्योच अशें ना आणि आसपाकूच जाय अशें ना. पूण आमी मातशें रिवर्स पळोवया. आमची देवी लईराई आसा, जी आमचो भक्तीचो एक व्हडलो एक आगर. त्या देवी लईराईक आमी मानतात, आमी भजतात, आमी पुजतात, तो आमच्या श्रद्धेचो विषय. ती आमची सगळ्यांची देवी, आवय. त्या देवीचेर फाल्यां जर कोणूय क्रिस्तांव उठलो आणि तेणे जर म्हटलें ना रे त्या कळसान ते कळो बिळो घालून दवरता, हें काय ना, ही सगळी फटिंगपणां, जाल्यार ऑफकोर्स आमी चाळवतलेच. जे हिंदू आसा ते चाळवतलेच आणि चाळोवपाकूच जाय. खंयच्याच दुसऱ्या धर्माचो मनीस आमच्या आस्था, आमच्यो ज्यो आसा, आमच्यो ज्यो भक्तीची स्थानां आसा, तेचेर कोणेच कितें म्हणपाक जायना, हें हांव त्या निमतान सांगता. सो आमी जर मोरल आमचे जर एथिक्स बाळगले की बाबा सगळ्या धर्मांचो आमी आदर करया. आयज आमी 21व्या शेंकड्यांत जगता, हाचो अर्थ हांव अशेंय म्हणिना की आमी इतिहास विसरुया, तेका पानां पुसुया, ना. प्रत्येक मुद्दो खोडून काडपा खातीर एक भाषा असता. खट्टर त्या भाशणान म्हणपाक शकता आशिल्लो की बाबा सेंट फ्रांसीस झेवियर हाका गोंयचो साहेब म्हणटात, हे आपल्याक मान्य ना, इतिहास तसो ना, इतिहास वेगळो आसा. हे तू एक बुद्धिजीवी म्हणून त्या लोकांच्या फुड्यान जर तू खरो हिंदुत्वाचो जर आदर करपी आणि हिंदुत्व जर तुका तळागळापर्यंत पावोवपाक जाय आशिल्ले, जाल्यार तू बऱ्या शब्दांनी हे त्या लोकांपर्यंत तांकां पटपा सारखे तांकां तू मांडपाक जाय आशिल्ले. तू थंय येता, प्रक्षोभक भाशण करता, सेंट फ्रांसीस झेवियराक आतंकवादी म्हणटा, ताका किडे पडले म्हणटा. हे कोण कशें खपोवन घेवपाक शकता, हाचो विचार प्रत्येकान करपाक जाय. आमी धरया की खट्टर म्हणटा तशें आमी धरया सेंट फ्रांसीस झेवियर आतंकवादी, ताका किडे पडल्या, जाल्यार सरकार त्या आतंकवाद्याचेर, किडे पडलेल्या मनशाचेर टॅक्स पेयराचो कोट्यांनी रुपया मोडटा कित्याक? हो प्रश्न पयलीं तुका जर कापासता आसलेली खट्टराक, जाल्यार थंय माचयेर बशिल्ल्या त्या मॉविन गुदिनोक विचारपाक जाय आशिल्ली, और तूं जें कितें उलयलां ताचे फुडें तें कंटिन्युएशन करपाक जाय आशिल्लें आनी तूं म्हणपाक जाय आशिल्लें की ते मोडू नाका पयशे म्हणून. ही कापासता तुमकां ना. सो गोंय आमचें शांतीप्रिय प्रदेश, पूण सद्या गोंयाक कीट लागल्या. हांव खंयच्याच एका धर्माचें समर्थन करिना की बाबा खट्टर उलयलो म्हणूनच हांव म्हणना. फाल्यां खंयचो क्रिस्तांव हिंदू धर्माचेर कितें उलयलो जाल्यार तें चुकीचें, तेजोय निशेध जावपाक जाय. फाल्यां खंयचो मुस्लीम हिंदू किंवा कॅथलीक समाजाचेर उलयलो, तांच्यो भावना जर खऱ्यांनी दुखयल्यो जाल्यार खऱ्यांनी ताजो निशेध जावपाक जाय. म्हणून हांव म्हणटा खट्टरान स्पेसिफिकली सांगपाक जाय आशिल्लें, खंयचे मिडियाचें नांव घेवन सांगपाक जाय आशिल्लें, जनरलायज करपाक जायना. फाल्यां खट्टराचो निशेध करतना खंयच्या कॅथलिकान जर आपल्यो स्टेटमेंट जनरलायज केल्यो आनी अशें म्हटलें की सगळे हिंदू धर्माचे जे कोण साधू संत आसात ते सगळे फ्रॉड म्हणून, जाल्यार हिंदू लोक आमी ओगी रावतले? रावंक शकना आनी रावपाकूय जायना. ताज्याय फुडें वचून म्हाका आतां एक प्रश्न विचारपाक जाय आनी म्हाजो थेट आरोप आसा. ह्यो ज्यो सगळ्यो घटना पयल्यो खट्टराच्यो,
ज्या दिसा तो भाषण करता त्या दिसा सत्ताधारी पक्षाचे आमदार मंत्री त्या स्टेजीर असतात. ते इतले वादग्रस्त भाषण केल्या उपरांत कोणे कापासतात दाखवना एकट्यान सुद्धा येऊन थंय मायक घेऊन की खट्टर जे उलयला हे आमचे गोयचो स्वभाव न्ही आणि हे आमकां मान्य ना हे सांगपाची कापासतात. थंय आशिल्ल्या खंयच्याच राजकारण्यान माचयेर येऊन मायक घेऊन सांगूना ना आयोजकांनी सांगूना. मागीर आयोजक बोवाळ जाल्या उपरांत तांणी सांगले की आमचे हे जाले म्हणून. प्रश्न हो पडटा की खट्टर अशें उलयतलो हे खबर आसा म्हणून तुम्ही ताका आपयल्लो ताची पयलीची हिस्ट्री पळोवन की बाबा आपोवया ताका आणि कितें उलयता जाल्यार उलोवनी पेटोनी गोंय म्हणून आपयल्लो हाची चवकशी जावपाक जाय. म्हाका एक प्रश्न सत्तेचेर आशिल्ल्या सगळ्या लोकांक विचारपाक जाय. राम सेनेच्या प्रमोद मुतालिकाक गोंयचो आदलो सर्गेस्त मुख्यमंत्री भारतीय जनता पक्षातलो आतापर्यंत सगळ्यात व्हड लिडर, आता ताका बीजेपी मानता असं किंवा ना मानिना हो गजाल वेगळी, त्या मनोहर पर्रीकारान प्रमोद मुतालिकाक गोंयान येवपाक बंदी घातलेली. भारतीय जनता पक्ष आणि भाजप सरकार फाल्यां जाहीर करतलो काय की मनोहर पर्रीकारान घातिल्ली ती बंदी ही मनोहर पर्रीकाराची मूर्खपणा म्हणून? हांव हे कित्याक म्हणटा कारण खट्टराच्या बाबतीन जे सौम्यपणाची हे एक भाषा सत्तेतल्या लोकांनी घेतली हे अख्खे गोंय पळयता, अख्ख्या गोंयान पळयला. अशें समजू नाका की माजर दूध पियेतना दोळे धापता हाजो अर्थ सगळ्यांच्या दोळ्या मुखार कोण पळयता तांच्यांनी दोळे धापिल्ले आसता अशें आसना. चालाकी चड करू नाका गोंयाकडे. ही जर चालाकी चड तुम्ही केली जाल्यार आमचो सत्यानाश जातलोच, पण तुमच्या फुडल्या पिळगेचो सत्यानाश जातलो. पिळगी सोंपतली. गोंयान कितें आमकां दंगली करपाच्यो आसा, गोंयान कितें आमकां एकामेकाक कातरपाचें आसा आनी तेतूंतल्या वयर हो खट्टरा सारको मनीस आमकां पत्रकारांक जनरलायज स्टेटमेंट करतलो की पत्रकारांक एथिक्स ना म्हणून. हांव सुज्ञ गोंयकारांक एकूच सांगपाक सोदता की हें आतां अती जाला. माने मेरेन उदक आशिल्लें तें नाका मेरेन पावलें. नाका मेरेन गुदमरता आसतना आतां तकली वयल्यान वचपाक लागले. सो सुज्ञ गोंयकारांनी हांचे हे थोडे जे प्रोपोगेंडा चल्ला, अजेंडा चल्ला तेका खऱ्यांनी बळी पडचे न्ही. आमचो स्वभाव कितें, गोंयाचो स्वभाव कितें. सेंट फ्रांसीस झेवियराक आयज हिंदू लोकूय तितलेच वयतात आणि लयराई देवीच्या जात्रेक किंवा शिरगांवा लयराई देवीक पांयां पडपाक तिचो आशीर्वाद घेवपाक कॅथलीक भावूय तितलेच श्रद्धेन वयतात. सावयवेऱ्या अनंताच्या देवळान अनंत आयलो तातूंत पिराचोय मोठो वांटो आसा मुसलमान. हो आमचो स्वभाव, हे आमचे गोंय. आमच्या चवथीक ते लोक येतात, क्रिस्तांव येतात, मुस्लिम येतात, तांच्या ईदाक किंवा तांच्या नाताळाक क्रिसमसाक आमी वयता. हे आमचे गोंयकारपण आणि ह्या अशें आमचे गोंयकारपण The voice for Goy.